सगळ्या ग्रामस्थांक तशेंच भुरग्यांक नमस्कार करता। आयज कॅनरा रोबेको फंड ग्रुप त्यांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा माझे मित्र गोविंद गांवस, दिव्या नरोला, रोहन नरोला, तसेच गांवचे सरपंच बाबाजी गडेकर, सगळे पंचायत मेंबर सगळ्यांक वेलकम करता आणि सगळ्याकून पयलीं देव बरें करूं म्हणटा कॅनरा रोबेको ग्रुपाक। आणि माझो मित्र गोविंद बाब जो सदांच हेच्या पयलीं ताणें म्हाका रेस मागूस आनी पिल्ले यांच्या सायडीन सायकल डिस्ट्रीब्यूट करपाक आमकां CSR एक्टिविटीन हेल्प केल्लो आणि आयज आमी गिरी गांवांत हो प्रोग्राम करता। आमी वुमन एम्पावरमेंट जेन्ना म्हणटा तेन्ना म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गरजेच्यो गोष्टी ज्यो आसा, सायकल कितली इम्पॉर्टंट ही गोविंद बाबान आता सांगलेलें आसा तुमकां। आमी भुरगें आसतना एक सायकल घेवपाक आनी सायकल आमचे कडेन आसप म्हटल्यार आमकां कितली खोस भोगताली हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा। तशेंच आमचे न्यू जनरेशन तांकांय ही सायकली मेळूं आनी एक गर्ल चायल्डाक जेन्ना ही मेळटा तेन्ना म्हाका दिसता खरेंच एक बरी गजाल। हांव मनाक अजांतल्यान अनेकदां कॅनरा रोबेको आनी तेंचे सगळे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां CSR एक्टिविटी इतली सायकली दिल्यो जे करून आमकां आमच्या सगळ्या गर्ल चायल्ड आमची जी भुरगीं आसा तांकां आमकां सायकली दिवपाक मेळ्ळो। सांगलां तशें भुरग्यांक इम्पॉर्टंट आसता आउटडोर गेम्स आनी आतांची भुरगीं मोबायल घेवन तुमी सगळ्यांक खबर आसता की मोबायलाचेरूच सामके एनग्रोस्ड आसता। सो ताका लागून एक इनिशिएटीव बरी घेतलेली आसा आमच्या कॅनरा रोबेको ग्रुपान आनी आमच्या पंचायतीनूय। आणि ह्यो सायकल डिस्ट्रीब्युशन आमी तांकां दिता, तेंचे एक्सरसाइज जावं ते आउटडोर बायसिकल घेवन म्हणजे फिरूं जे करून तांची एक्सरसाइजूय जातली। हांव अनेकदां देव बरें करूं म्हणटा की अशी इनिशिएटीव घेवन आमच्या इन फ्युचर सुद्दां जाता तितले CSR एक्टिविटीन आमकां हेल्प करचे अशी हांव आशा दवरता तुमच्या ग्रुपा कडेन आनी म्हजी 2 उतरां खबर करता। थँक्यू।